आषाढी एकादशी निमतान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी विठ्ठलापूर सांखळेंतल्या श्री विठ्ठल रखुमाई देवळांत श्रींच्या मुर्तींचेर अभिषेक केलो। ह्या वेळार भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामो नायक, आमदार प्रेमेंद्र शेट हजर आशिल्ले। ह्या वाठारांत आशिल्ले श्री विठ्ठल रखुमाईचें देवूळ प्रति पंढरपूर म्हणून वळखतात। व्हडा प्रमाणात वारकरी देवाचें दर्शन घेवपाक येतात अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें। संस्कृतीमय गोंय आनी तरणाट्यांचें भविष्य घडोवपा खातीर सगळ्यांनी एकवटान रावचें अशें आवाहन मुख्यमंत्र्यान तरणाट्यांक केलां। आषाढी एकादशीच्यो समेस्त गोंयकारांक खूब खूब पयलीं आषाढी एकादशीच्या निमित्तान गोंयांत मोठ्या प्रमाणात वारी पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत पंढरपुरा पावून विठ्ठल रखुमाईचें दर्शन सगळ्यांनी घेतलें। पायी चलपी वारी खूब वर्सां पासून परंपरेन पंढरपुरा वचत आसा। प्रति पंढरपूर वळखपी विठ्ठलापूर सांखळी तातूंत आशिल्लें विठ्ठलाचें मंदीर हे तशेंच गोंयांत तितकेंच प्रसिद्ध आसा आनी तितकेंच भक्तिमय वातावरणांत तसोच विठ्ठल रखुमाईचे सगळे उत्सव इन्क्लुडींग आषाढी एकादशी बऱ्या उमेदान मनयतात। जेंका पंढरपुरा वचपाक शक्य जायना ते आपली वारी घेवन आमच्या विठ्ठलापुरा सांखळे हांगासर येतात, पळयतात। सकाळ पासून परिसरांतल्या विविध गांवांतल्यान चालत वारी ही आमच्या विठ्ठलापूर हांगासर येता। त्याय सगळ्या वारकऱ्यांक शुभेच्छा दिता। सकाळी पहाटे पासून विठ्ठल रखुमाईचो दुग्धाभिषेक जलाभिषेक करून ह्या आषाढी एकादशीची सुरवात जाली। आमच्या हांगासले ह्या देवस्थानचे मॅनेजमेंट हे खूब बऱ्या पद्दतीन ह्या कार्यक्रमाचं आयोजन करतात। पुराय आमचे बिचोली तालुक्यातले प्रशासन ती वेवस्था खूब बऱ्या पद्दतीन सांबाळटा। हांव पळयता की मोठ्या उत्साहात आनी खूब मोठी गर्दी आज खंडेच्या विठ्ठलापूर सांखळे हांगासर आसा। हांव सगळ्या जाणांक विठ्ठल चरणी नमन करता आनी सगळ्या जाणांक ह्या आषाढी एकादशीच्यो खूब शुभेच्छा दिता। देव सुख समृद्धी आणि युवकांक आणि बाकी सगळ्या जाणांक सद्बुद्धी दिवं, जेणे करून आमी म्हणटा की तांचो उज्वल भविष्य आणि देशाच्या उज्वल भविष्या खातीर आयची युवा शक्ती ही भक्तिमय संस्कृतीमय वातावरणांतल्यान ज्या पद्दतीन हांगासर सहभागी जाल्यात त्याच भक्तिमय ही संस्कृतीमय वातावरणांतल्यान आपले उज्वल भविष्य आणि देशाचें उज्वल भविष्य घडोवपा खातीर हिंदू संस्कृती आसतली, बाकीच्या धर्माची संस्कृती आसतली, त्यांच्यानी बी याच पद्धतीन संस्कृतीचे जतन करून आपल्या भविष्या खातीर आणि देशाच्या भविष्या खातीर सगळ्यांनी वाटेकारी जावचें हीच विठ्ठल चरणी प्रार्थना। जय हरी विठ्ठल।